मायमोगाचो येवकार हांव जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. नावेली साळपे तळ्याचे परत एक फावट इन्स्पेक्शन. हायकोर्टान ऑर्डर दिली म्हण आयले सरकारी अधिकारी, तरीका हेल्थाचे अधिकारी गैरहाजीर. आदीच केल्यात अर्धकोटी कामां. थळाव्यांनी उक्तायली चिंता. धारबांदोडचे संजीवनीत आता पिकतले नुस्तें. फिश फार्मिंगाची संकल्पना लायल्या चालीक. शुक्रारा रवी नायक करतलो उक्तावण. स तारखे मेरेन सुकें उरतले हवामान, पूण 7 आनी 8 तारखेक कांय सुवातांनी शिरशिरू येता पावस. हवामान विभागाचो अदमास. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. नावेली साळपे तळ्याचे आयज परत एक फावट इन्स्पेक्शन जालें. तेवूय हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ल्यान. कितलीशींच वर्सां जालीं थळाव्यांच्यो अडचणी आसात. कोर्टा म्हारात कांय चुकीच्यो आनी अर्दकुटी माहिती पावयल्या अशें थळाव्यांचें म्हणणें. आयच्या पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या इन्स्पेक्शना उपरांतय नावेलकारांनी निर्शेवणीच उक्तायली. पळयात. जायत इन्स्पेक्शन जाताय, जायतीं आतां नये वर्सा हें परतून एक न्यू इन्स्पेक्शन हायकोर्टान धाडलें म्हयले. पूण सेम स्टोरी. हें डिपार्टमेंट तें डिपार्टमेंट, हें गेलें तें गेलें. शेतां गाणी आहा ती तेशी आहा. हें कॉन्क्रीट जंगल नो यूज. हिंग चोवपाक गेल्यार तें ट्रीट जायनासतना कितें कोताय आनी कितें तें खबर ना. पावसांत कितें जाता डायरेक्ट सोडटाय. आख्खे न्हंय पाड ते बाणालकार बोवाळ मारताय. तशें करून आमगे न्हायल्याचे मेन कन्सर्न तें आतां नाल्ला मडगोवचें ती तें कोण रेडी ना सारकें घेवपाक. वोत प्लास्टीक पेस्ट मारताय, वोत कितें जाय तें घेताय. आनी हें जालां तें जालां. हें डिपार्टमेंट तें डिपार्टमेंट. हांव मागता MLA आमगेलो हो सेम एलेक्स सिक्वेरा एनवायरमेंटल मिनिस्टर, तुवें मातशें येचें चोयचें. आनी हें कितें जाता, ही घाण वयता, हें उदक बरें पिवपाचें न्हांवपाचें म्हणटाय. तूं येचें आनी चोयचें आनी हें न्हांवपाक सगल्यांक दिवचें म्हूण मागता. एटलिस्ट तें उदक कितू लोड लोकांक पिवपाक उदक ना, पूण आमगे वेस्ट जाता. Drainages and gutters are meant to carry only rainwater, nothing else. The rest should all be in sewage lines, which is not happening. The drainages, okay, the nala and the gutters and all are used for getting all the this thing out from hotels, everywhere. So that should stop. Pollution Control Board, 3 officers are come, and they are, I think, from the junior line. The seniors must be still sitting in their IC rooms, and I think Health Department is not come. Okay, because there were no specific directions also from the court that Health Department should be there, but usually they should have been there because they are a party to the petition PIL. And then Viraj Arabekar is come, the sanitary officer, inspector of Margao municipality. Now such inspections have been taken place many times, and today's inspection was because the court gave directions, because I objected that when a stage has reached that the court wanted to close the matter, I said that nothing has been done. The pollution is still there, unabated. Water is coming, polluted water is coming, and we also wanted to inspect whether this plant functions properly, because there's a stench there every time we go out. So that is the only thing. But one thing I feel is that the Pollution Control Board has to now realize. आणि आता ऐकात पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या फिल्डार आयिल्ल्या ऑफिसरांक. STP कडेन आयलो 20 MLD. सो तेंची ट्रिटेड एफ्लुएंट बी तेंची क्लियर आसा. तेंची ऑनलायन मॉनिटरींग बी चलता, आनी ऑनलायन मॉनिटरींग डेटा सगळो आमच्या सर्वरान मेळटा. सो ही STP 20 MLD SIDC चलयता आनी 6.7 MLD PWD. सो तेंचो सर्वर कनेक्ट करपाक उरला, सो तेंचो प्रोसेस चालू आसा ऑनलायन मॉनिटरींग. सो मागीर तेंचो डेटा आमकां मेळटलो. सो मॉनिटरींग चालू आसा. नावेली हें सोडलां तेजेर कितें तुमगें? नावेली कुडचडकर हॉस्पिटलाक सोडला. सिवेज आसा ते आमी SIDC जाल्यार हें करतले. चड करून गांधीनगर थंयच्यान येता, सो थंय तेमी रेक्टिफाय करपाक आनी थंय कितें अरेंजमेंट करपाक सिवेज फ्लो बंद करपाक जाय. पूण ट्रीट चालू आहा तेंगेलो ना, थंय तेंचे तें चालू केलें ना सर. लास्ट टायम आमी इन्स्पेक्शन केल्लें तेणी नावेलीम तेंचें तें डायवर्शन टू द 20 MLD आसता ड्युरिंग द ऑफ मॉन्सून सिजन. So it is done by the SIDCL.
सो लास्ट टायम तेणी आमकां सांगलेलें कितें ते ऑफ मॉन्सून सिजन विथ अ लेटर दे हॅव टोल्ड अस की ऑफ मॉन्सून सिजनात ते डायवर्ट करता, बट स्टील दे हॅव नॉट डन एंड वी हॅव ऑलरेडी इन प्रोसेस टू सेंड अ लेटर रिगार्डिंग टू टेक द कंप्लायन्स ऑफ द डायवर्शन ऑफ द STP सीवेज टू द STP डायवर्ट करपाक. So and with regards to the plastic and pollution or other garbage in the nala, we will write to the concerned department to take the action as per their mandate. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आणि संगीता ओली. फोंड्या धारबांदोड्या संजीवनी साखर कारखान्याच्या फिश फार्मात आता नुस्तें पिकतलें. गोंयकारांक म्हारग नुस्तें खावचें पडटा, देखून नुस्तें खवय्यांक ही बऱ्याची खबर अशें म्हणूं येता. तयार केल्ल्या तळ्यात शुक्रारा 5 जानेवारीक सकाळी फिश सीड घालून कृषी मंत्री रवी नायक हे प्रक्रियेचें उक्तावण करतलो. ही वांयगीचे कलर पळयला पळय, वो डार्क पर्पल, तुमकां भायर पळयला तो लायट पर्पल. शुगर फॅक्टरी ही जी फेमस आसली पयलीं फक्त उसा खातीर आनी हांगा फक्त ऊस जातालो. आतां तांणी एक नवें हें केलां, स्टार्ट केल्लें आसा की हांगा एक फिशरी डिपार्टमेंटांतल्यान जे फीश पोसपाचें जे नुस्तें पोसपाचें तें एक पावंड केल्लें आसा आनी तांचें म्हणणें आसा की ह्या पावंडांतल्यान तांकां कमीच कमी भरपूर इनकम येतलें, 2 लाख तरी इनकम येतलें पर मंथ अशें ते फीश घालपाचें आसा. आनी हो तेणी उपक्रम हो नवोच केल्लो आसा. ही जमीन जी आसली ती पाडंग जमीन आसली आनी हे पाडंग जमनीक जे एडमिनिस्ट्रेटर आहा ताणें हांगा ताचो उपयोग करून बऱ्यांतले बरें ताणें फीश पावंड केल्लें आसा आनी हे फीश पावंडांतल्यान तांकां इनकम येतलें आनी तांचो रेव्हेन्यू वाडटलो अशें तांचें म्हणणें आसा. हो एक आमचो इनोवेटीव आयडिया आशिल्ली, कारण हे जे खड्डे आशिल्ले पळय ते पयलीं एका तेंपार खड्डे मारून कचरो जो फॅक्टरी आसा तो तातूंत घालपाक आशिल्लो, पण ते केन्ना सक्सेस जावना. अशें तांच्यांनी 3 खड्डे मारल्या. आमी हो एक खड्डो हातान घेतला फॉर फीश रेडिंग आनी ताजें उद्घाटन हे फ्रायडे 5 तारखेक जातलें एट द हँड्स ऑफ ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर. हांगा आमी फ्रेश वॉटरचे खातीर जितले आमी हें सगळें तयार केलां पळय ते सगळें इन हावस, एक पयसो मोडनासतना सगळें हें जें कितें तुमकां दिश्टी पडटा व लायंग इन आवर गोडावन स्क्रॅप म्हणटा आमी सगळे हाडून आमी हांगा एसेंबल केल्या, ब्रीज केला, कारपोरेशन आमचे सगळे आमचे. सो बेजिकली इफ दीस वर्क्स आउट इट विल बी अ व्हेरी बीग बून टू आवर रेव्हेन्यू. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. पणजी 8 ते 13 जानेवारी मेरेन दयानंद बांदोडकार मैदानार आंतरराष्ट्रीय पप्पल फेस्त जातलें अशी माहिती पत्रकार परिशदेंत समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली. अपंगुळत्व आशिल्ल्या व्यक्तींक मजत, उपकरणां आनी साधनां फुकट दितले अशें फळदेसायान सांगलां. Though we call it as a fest, it is not an event, it is a moment, or I would say that it is a revolution in the life of the person with disabilities. And you will find there are a lot of innovative and research appliances which have come in market internationally, whichever is there, the latest equipment, devices, apps and other things will be exhibited here so that they find the best of the equipment to overcome their disabilities. Besides this, we will have 30 different conferences on each of the disabilities, master classes, in conversation, debates, so that we can frame a good policy for Divyangs, good acts to be placed in this. These recommendations could go from here. So most of the ministers and state commissioner from all across the country will come, and definitely this being international, the best of the practices followed in other countries also. We will have and we will access and we will see that how best we can implement in our country. Equipments for special needs. Now all the children who have got children or participants whoever we call them children only. All of them will be getting equipments, whatever equipments like visually impaired, hearing impaired, everything. There is a list of items which they can get. Now every constituency we are targeting 50 people minimum.
I am in charge of, having in responsibility for the special needs to be given on all items. Now, we will have minimum 50 from each constituency. I will take the MLA into confidence. I will take the Swayambhu Nidra into confidence. And we will be appealing, and our appeal is to the people of whole of Goa to come forward and take, be part of this program. कंपनी सो टेलर मेड करतले ते म्हणजे नॉर्मली आम्ही व्हीलचेअर म्हणटा व्हीलचेअर नाल्यार कसले खंयचेय व्हीलचेअर कोणाकूय फिट जायना सो ते तेंचे रिक्वायरमेंटाच्या प्रमाणे ती व्हीलचेअर तयार करतले आणि ऑन द स्पॉट लोकांनी एक गोष्ट कळून घेवची की जे प्रोडक्ट पळय अवेलेबल आसा ते ऑन द स्पॉट आमी दिवंक शकतले पण जे ना ते आमी तेंचे रिक्वायरमेंटा प्रमाणे टेलर मेड करून तांकां ते आमी दितले सो पर्पल फेस्ट सोंपले आनी बाबा आमचे कितें जालें तशें आसलें ना की तेंची पळय डिमांड आसा ती पुरी जायसर आमी थंय आसतले. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. परवरे 50 खाटींचे डायलिसीस केंद्र उबारपाचो यत्न चल्ला. सामान्य लोकांक तशेंच ज्येष्ठ नागरिकांक बरी भलायकी सेवा मेळपाच्या हेतान केंद्र सुरू केला. बुधवारा भलायकी मंत्र्यान ह्या डायलिसीस युनिटाचें उक्तावण केलें. पळयात पुराय बातमी. आयज त्यांनी प्रयत्न करून आनी त्यांनी धडपड करून एक 2000 स्क्वेअर मिटर जागो जो आयडेंटिफाय केल्लो आसा आनी तेज्या मनान एक वेगळेच कितें विचार आसा की पोरवरीचो जो भाग आनी डेफिनेटली पोरवरीचो भाग इज नो लॉंगर जस्ट लायक द पोरवरी इन द पास्ट सम 20-25 years बॅक. आनी आयजच्या दिसा पळोवन गेल्यार की पोरवरीच्या परिसरान एक बऱ्यापैकी हेल्थ सेंटर जावपाची गरज आसा. बऱ्यापैकी हेल्थ सेंटर म्हटल्यार आयजची पोरवरीची गरज रोहन म्हणटालो की आमकां सिनियर सिटीजन्सा खातीर कितें तरी फेसिलिटीज जाय. त्याच बरोबर आयज डायलिसीसाचे हांवें उल्लेख केला डॉक्टर लिंगडे आमच्या तेंचे टीम कडेन की पोरवरीक आमी जेन्ना हेल्थ सेंटर बांदता तेन्ना तेंच्या माध्यमांतल्यान जेपॅक्सच्या सर्विसीसच्या माध्यमांतल्यानूच आमी म्हाजो एक विजन आशिल्लें जेन्ना श्री मनोहर पर्रीकर आशिल्ले तेन्ना आमी तांकां आउटसोर्स करपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. आयज गोंयभर आयज किडनी पेशंटाक जो त्रास जाता आनी किडनी पेशंट सगळे कडेन धडपडटाले पयलीं आनी तेच्या खातीर गोवा मेडिकल कॉलेज आनी थंयच वचून फॅसिलिटी आशिल्ली. मागीर तांकां अशी परिस्थिती आयली की प्रायवेटान वचून तांकां ते कॉस्टली जावंक लागले आनी तेच्या नंतर आमी प्रयत्न केलो की सगळे कडेन गोंयभर आयज पेरिफेरी आमचे PHC CHC सगळे कडेन आमी किडनी डायलिसीसाची फॅसिलिटी आयज उपलब्ध करून आमी दिल्ली आसा. 2012 आणि 17 भितर वी केम विथ दिस प्रायमरी हेल्थ सेंटर. जेन्ना आमी हे जागो खंय खंय वेकंट क्वॉर्टर्स आसा काय पळयताले जे आमच्या लोकांक रावंक मेळना पूण ते करून आमकां आमच्या कितें तरी लोकांच्या समाजा खातीर उपयोग करूंक मेळटा. फ्रॉम 2012 तुमकां याद कित्याक करता कित्याक पयलींची परिस्थिती आनी आतां ज्या तरेन आमी एक एक करीत रावले. विश्वनाथ सर म्हणटालो आतां ताका खबर आसा तो म्हणटालो आपल्या समोर कांयच नाशिल्लें म्हणून पूण आमी एक केलें की हेल्थ सेंटर पयलें प्रायमरी ओपन केलें. प्रायमरी हेल्थ सेंटर ओपन करतकच आमच्या ज्येष्ठ नागरिकांची मागणी आयली जाणट्यांची चडशी की आमकां मेडिसिन्स मेळना म्हणून आमकां मेडिसिनाचें प्रोविजन करचें म्हणून आमी फार्मसी ओपन केली. मॅक्झिमम एफर्ट्स घेवन ऑल्दो इट इज नॉट अ फुल फ्लेजेड हेल्थ सेंटर वी मॅनेज टू गेट वॉट एवर मॅक्झिमम पॉसिबल फॅसिलिटीज विदिन दॅट पर्टिक्युलर टायम फॉर आवर पीपल ऑफ पोरवरी. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि निखिल जल्मी. परतून घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. PGML 3.0 सर्तींत वांटेकार जावपी 7 पंगडांतलो एक डिफेंडिंग चॅम्पियन म्हळ्यार धेंपो चॅलेंजर्स. बुधवारा पणजी जिमखाना मेंबर्स लिगाचे 3रे हंगामा खातीर धेंपो चॅलेंजर्सच्या जर्सीचे उक्तावण जालें. फाटल्या 15 वर्सां सावन धेंपो आनी GCAचें एक मोलादीक नातें आसा. पळयात हो रिपोर्ट.
PGMLच्या तिसऱ्या एडिशनाक श्रीनिवास देंपोन येवकार दिला. खेळांक चालना दिवपा खातीर वचनबद्धताय आनी सांघीक भावना महत्वाची आशिल्ल्याचे तांणी सांगले. पळयात. आमंत्रण दिता की तांच्यांनी येवन ही लीग पळोवची म्हणून. आतां PGMLचो तिसरो एडिशन आसा. आमचे परफॉर्मन्स तर पळयत जाल्यार पयले 2 हातून वी हॅव डन व्हेरी वेल. पयल्या हातून आमी ऑलमोस्ट 2 काय 3 रनांनी हरिल्ले फायनलीक. तशेंच पोरू आमी जिखले. म्हणटकच जे आमचे वैशिश्ट आसा म्हणटा ते टीम वर्क, टीम स्पिरीट, टीम वर्क, टुगेदरनेस. आमचो इंडिविज्युअल गेम कोणूच खेळना. वी प्ले एज अ टीम. आमचो कोच जो आसा प्रशांत काकोडे तो सदांच स्ट्रेस करता की टीम कशीय जरी फॉर्म जाली कित्याक इट्स एन ऑक्शन. तुका एकदां जो येवजिल्लो प्लेयर मेळटा मेळना, पूण मागीर जशी एक टीम जाली तेन्ना मागीर फाटल्यान पळोवंक जायना की आपल्याक हो मेळना तें मेळना. म्हणून इन दॅट स्पिरीट वी वॉन्ट टू गो हेड. एंड क्वेश्चन ऑफ डिफेंडींग द टायटल इट इज नॉट इजी कित्याक सगळे टिमी आपल्या भशेन ट्राय करतले, आपलो हार्डवर्क करतले, पूण आमी आमचो मोटीव सोडपाक जायना की एक म्हणजे टिमीन आसा सर यू हॅव टू एस्पायर टू वीन. मागीर कोणूय जिखू कोणूय हरू दे हॅव टू गिव द बेस्ट कित्याक एस्पिरेशन टू वीन ओन्ली मेक्स अ मॅच व्हेरी गूड. म्हणटकच आय विश माय टीम ऑल द बेस्ट आनी बाकीच्यांकूय हांव सगळ्यांक बेस्ट विशीस दिता. ऑल आवर ओपोनंट्स हू आर माय फ्रेंड्स. सरकारा कडल्यान आदार मेळटा पूण स्टेडियम बांदपाची खटपट चालू आसा. खेळा मोगी खातीर बेगोबेग स्टेडियम बांदपाचे यत्न चल्ल्यात अशें जनरल सेक्रेटरीन सांगले. देंपो गोंयच्या क्रिकेटीचो CSK अशी उपमाई तांणी दिली. गव्हर्मेंटा कडल्यान सपोर्ट निश्चित आसा आनी कंटिन्यू आसा. आतां फक्त स्टेडियमा खातीर आमचो एक जो हर्डल आसा तो आमी परत सरकारा कडेन उलोवन एक खंय तरी एकमत करून आमी गोंयच्या लोकां खातीर आनी सगळ्या आमच्या क्लबां खातीर आमी तो जाता तितले बेगीन आमी प्रयत्न करता की तो बांदपाक लागून. सर क्रिकेट मोगी जे गोंयचे आसा तांकां इंटरनॅशनल गेम्स बेगीनच पळोवंक मेळटले. खूब बेगीन पळोवपाक मेळटले. हो प्रयत्न आमचो आसा. हांव परत सांगता जसो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी प्लॅन करता त्यो गोश्टी जेन्ना खंय तरी एक मोठी गोष्ट करपाक जाय तेन्ना खूब अडखळी येता आनी त्याच हेजेर ह्यो थोड्यो अडखळी आसा पूण त्यो ज्यो एकदां क्रॉस केल्यो जाल्यार तितून आमकां खूब फायदेशीर जातलें आनी आमकां बरो स्टेडियम गोंयांत पळोवपाक मेळटलो. आनी एकदां स्टेडियम जालो जाल्यार आमकां मॅच्योय आमकां पळोवपाक मेळटल्यो इंटरनॅशनल आनी आमचो भुरग्यांचो स्टँडर्ड खेळपाचो हे सगळो वाडटलो. ताचे खातीर आमी होपफूल आसात की आमी जाता तितले बेगीन हे आमी आमचें जें स्वप्न जें स्टेडियमाचें आसा तें पूर्ण जातलें म्हणून. आता आयकात पणजे जिमखानाचो अध्यक्षाक या PGML तिसऱ्या एडिशना विशीं कितें सांगपाचें आसा तें. आता ह्या वर्सा आमी PGML 3.0 ऑर्गनायज करता. एक टीम एक्स्ट्रा आसा आनी इतलो बरो रिस्पॉन्स आमकां मेळ्ळा. वर्सान वर्स आमी ग्रो जायत आसा. पयल्या वर्सा जेन्ना आमी चालू केल्ले तेन्ना 5 टिमी आशिल्ल्यो. कसो रिस्पॉन्स जातलो खबर नाशिल्लें. पोरू इट वेंट टू अ डिफरंट लेवल आनी अंदू तिसऱ्या वर्सा इतलो एक्सायटमेंट जनरेट जाला. दीस इयर वी हॅव 7 टीम्स आनी आतां ह्या विकेंडाक 6 जानेवारीच्यान चालू जातलें टील अबाउट मिड ऑफ फेब्रुवारी एवरी विकेंड. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे लॉट ऑफ चिल्ड्रन जे गोंयचे आसा आमचे मेंबर्स आसूं भायले आसूं खंयचे आसूं गांवांतले आसूं अदर सिटींतले आसूं ते सगळे जाण इंट्रस्ट दाखयतात. सगळे जाण मॅच पळोवपाक येतात. सो आय थिंक सगळ्या गोंयकारांनी एवरी विकेंड पेंजीम जिमखान्याचेर येवपाक जाय हो टुर्नामेंट पळोवपाक. कित्याक सांग हे पळय खेळटात ते प्रोफेशनल न्हय. देर आर सम प्रोफेशनल्स आर देर पूण थोडे एमेच्युअर्स आसात जे तुजो भाव म्हजो भाव आसत कोणूय आसत तुजो रिलेशन्स आसत हू आर एक्चुअली एन्जॉयींग क्रिकेट. दीस इज द बेस्ट पार्ट ऑफ PGML 3.0. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीस, विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी. वेर्णेच्या रॉझमन क्रूज स्पोर्ट्स क्लबान गोंय वेल्ला स्पोर्ट्स क्लबा आड जैत मेळयलें. 1-0 अशा गोल फरकान गोंय वेल्ला स्पोर्ट्स क्लबाक हारावन युनायटेड क्लब ऑफ तळावलीन घडोवन हाडिल्ले UCT ट्रॉफी इंटर विलेज फुटबॉल सर्तीत सेमीफायनलीत सुवात मेळयली. तळावले सरकारी मुळावे शाळेच्या खेळामळार युनायटेड क्लब ऑफ तळावलीन घडोवन हाडिल्ले UCT ट्रॉफी इंटर विलेज फुटबॉल सर्तीचे सेमीफायनलीन वेर्णाच्या रोझमन क्रूज स्पोर्ट्स क्लबान गोवा वेल्ला स्पोर्ट्स क्लबा आड जैत मेळयले. गोवा वेल्लाच्या स्पोर्ट्स क्लबाक 1-0 अशा गोलांनी हार पत्करची पडली. मिस्टर जॉयस्टनाक मॅन ऑफ द मॅच जाहीर केलो.
गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकर आणि सानिका नागवेकर. 6 तारखेमेरेन हवामान सुकें उरतलें, पूण 7 आनी 8 तारखेक कांय सुवातांनी हलको पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान विभागाचो अदमास. सकाळी बेगीन आनी घडये राती उसरां धुकें पडपाची शक्यताय आसा. देखून प्रवाशांनी जतनाय घेवची पडटली. IMDची सुचोवणी. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.